The draft of the master plan for Ponda would be open to public soon, stated PMC chairperson Ritesh Naik. Naik said he would get the draft of the master plan in the next few days, which is being prepared by Mumbai-based consultant agency. Stating that Ponda is congested with a shortage of land, the city would turn beautiful after the plan is finalized in January. Various requirements for the town utilizing funds of state and central government under various heads including 15 finance would be considered in the master plan in providing facilities. He also said all efforts would be made with the government of Goa as well as the Defence Ministry of India to get back the Kranti Maidan land in Ponda municipality's possession from the army. Kranti Maidanचा विषय हांवें ऑलरेडी जे कमांडिंग ऑफिसर आसा मिलिटरीचे तांकां ऑलरेडी सगळे फूल तांकां सगळे डिटेल दिला सगळें आनी लायक पत्रक व्हेलां आनी ते सगळे डिटेल दिला कशें कितें आसा तें आनी ते ताका दिला तशेंच हांवें ऑनरेबल मिनिस्टर एग्रीकल्चर आनी चीफ मिनिस्टराक हँड ओवर केला लेटर तशेंच हांवें लेटर डिफेन्स मिनिस्टराकय केला आनी आतां ऑनरेबल मिनिस्टर एग्रीकल्चर श्री रवी नायक ते आतां डिफेन्स मिनिस्टराक सुद्दां पत्र आज नाल्यार फाल्यां तेंचे वचपा आसा आनी आमी मागीर फुडल्या म्हयन्यात पर्सनली वचून डिफेन्स मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंग जी तांकां मेळपाक वचपा आसा सो आमी ते कशे भशेन सोडून हाडपाक सोदता जी आमची लँड जी आसा वेकन लँड ती आमी हाडपाक प्रयत्न चालू केले ती डिटेल म्हाका सांगता तुका कितले डिटेल सगळे आमकां ते रिकॉर्ड्स आमी दिता त्यांचं लीज एग्रीमेंट ना लीज एग्रीमेंट तेंचो ना तेमी आमकां अरावंड 6 lakhs भरपाचे आसा पयशे ते उरला तेंचे दिवपाचे सो डिफेन्सान दिवपाचे उरल्या 6 लाख सांगितलें ते लास्ट टायम 6 लाख दिवपा आसा अरावंड 3,000 तरी 2,000 आसतली ती 2,000 तरी आसपा जाय पूण ती येतकीर आमकां खूब बरें आसा आमचे थंय आमी पार्किंग जो करपाक म्हणजे खूब वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट्स आतां इवन सिनियर सिटीजनाक बरें रिक्रिएशन आनी कितें गार्डन पार्क तुम्ही लेटर केला सर लेटर करून हांवें दिलें हांवें केला आनी सरान तें हँड ओवर केलें क्रांती फाटली अशा प्रकारे आमी फास्ट स्पेस आनी लोकांक प्रयत्न मास्टर प्लॅन आमकां वेगळो Bureau Report, Herald TV.